कडेचे लोक जाय जाणांक येयल्लो म्हजे बोगलेक तूं आमकां जाय म्हणून ह्यो आनी एक देवस्थानाचे पासून मनीस येयल्लो हिंगा सर तूं आमकां जाय ते आमचो कोट्टाय तुका लागून आमी तुगेले भाव जगोजी नालेमाक निवडून हाडलो आनी त्या कडल्यान जगोजी नालेमान आमचें खूब काम केलें गांवांत आनीक ताका आमी सारक बांदताले आनी आयज तेणें तेका लागून तेका चेड्याक आमी निवडून दिला न्हू तें म्हाका सांगतालें आतां म्हणलें कितें जालें तुमगेलें आतां म्हळ्यार आमकां मातशें दूख जालें आहा कित्याक कसो दुखी आमगे म्हण जायते हें आहाय प्रॉब्लेम आहाय आमकां जायते त्रास केले आमी कित्याक त्रास केले कोण त्रास केले असो बेळाय तेका ना तूं जाय आमकां तूं बोस तुका लागून हांव म्हळें हांवें डिसायड केलें ना खंय इलेक्शनाक बसतलो पसून डिसायड केलें ना आनीक हांवें इलेक्शन खूब केलें गुड आसा म्हळें हांव पॉलिटिशियन न्हू हांव एक कोंकणी मुवमेंटा मुखार सरलो कोंकणी मुवमेंटाक लागून संपलेलो डॉक्टर बिली तो म्हगेलो गुरू म्हणून येता पॉलिटिक्सान त्यान म्हाका पॉलिटिक्सान घातलो आनी तें पॉलिटिक्सान घातलो म्हणून आयज पॉलिटिक्सांत हांव आहा आनीक म्हाका पॉलिटिक्स लायक नासलें सांगपा म्हळ्यार पूण एक आदल्यांची एक ओपारी आहा आनी हांव म्हणणी आहा एक पाटी पॉलिटिक्सान भितर सरलो मागीर भायर सरोंक जायना म्हणटा सारकें न्ही कितें हांव इतके पाटी म्हाका ताणें घातलो आनी हांव उलो आनी एकदम भायर सरोंक जायना कित्याक मुगेले हे घरांत केन्ना कोण पॉलिटिशियन आसूंक ना समजला न्हू हे घरांत हांव पॉलिटिक्सान म्हाका दोतोर बिलीन घातलो आनी वालांगण सायबीण जेजून पयलो MLA आनी पयलो चीफ मिनिस्टर जाला हांव कॅथलीक चीफ मिनिस्टर म्हणटा पयलोच आनी एज ऑफ 40चेर चर्चील लायले हांव चीफ मिनिस्टर जाला म्हजे एजीचेर आजून कोण जालो ना तुमकां कडेन जायत आनी हांव सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी संपलोली शाशिकला काकोडकर एक चीफ मिनिस्टर गोंयची तेमी आनी हांवें तेन्ना एक एलायन्स केल्लें आनी आमी चीफ मिनिस्टर करपाक गेल्लो बार्बोजाक प्रत बार्बोज सो टॅक्निकली तो स्पिकर आमकां प्रॉब्लेम जालें आनी तेन्ना संपलोलो जोल्म्यान सांगलें खालापाक बरें म्हणून तेन्ना शशिकला काकोडकरान सांगलें संपलो मनीस एकदम बरी ती आनी उसगांवकार म्हणटा तो मिनिस्टर ताणें सांगलें आमकां त्रास ता चर्चील आलेमाचेर आनी फेरल फुटता म्हणून सांगलें चर्चील आलेमा आमकां चीफ मिनिस्टर जाय आनी तुका सांगपाक म्हळ्यार तेन्ना म्हाका जायते म्हणूंक लागले थंय पॉलिटिक्सान येता प्रोसिडींग शिकपा जाय हें जावपा जाय तूं मिनिस्टर जातलो 6 म्हयने एक्सपिरियन्स घेवपा जाय जायते म्हणटाले म्हाका पयलीं MLA हांव नको म्हाका पयल्या म्हणटा CM जावं हांव केन्ना 5 ना बसल्लो कांय बसल्लो म्हाका एक देवान कितें दिलां एक बरें कॉमन सेन्स दिलां आनी एक गाठ दिल्या गो हेड डोंट सी बॅक मुखार वच आडल्यान जायनाका ते म्हणे हांवें काडलें चल हांव जात म्हणे पयलो आमदार हांव आनी पयलो चीफ मिनिस्टर हें म्हाका दिसता हिस्ट्री आनी कोण जालो ना आनी जावचो ना आनी हे हिस्ट्रीचेर न्हू मुगे 3 हिस्ट्री उरल्या ह्या गांवांत ह्या गोंयांत फर्स्ट कॅथलीक चीफ मिनिस्टर हांव जाला 40 एजीचेर चीफ मिनिस्टर जालो आनी उतराक बी येयलो आख्या गोंयान आख्या इंडिया खबर आहा चर्चील आलेमा म्हणटा उतरा म्हूण आनी म्हाका लोक मानता आनी भोव करून आमचे कॅथलिकूय लोक न्हू मुस्लीम लोक न्हू म्हाका चड हिंदूय लोक मानता ते उतराक देल म्हणून उतरा मनीस कॅन्डिडेटाक 80,000 वोट घातलो तेन्ना बाबूसाहेब गांवकाराक सो मेवून पार्टी तेन्ना सो हांव उपकार आहा आख्या गोंय चलोवपाचो उपकार आहा आनी आख्या गोंयचो लोक जावं तो हिंदू जावं तो क्रिस्तांव जावं तो मुसलमान गोंयचो लोक म्हाका मानता आज पासून चर्चील म्हळ्यार मानता
आनी हांव सदां लोकां बरो आहा आनी लोक बी बरो आहा आनी मुखार येवन लोकां बरो आसतलो आनी मुखार तरी म्हाका आज जायते लोक सांगता इलेक्शनाक बस म्हूण जरी तरी हांव मुगे सांग हांव भलायकेन फीट आहा जाल्यार हांव इलेक्शनाक बसतलो. कुंकळकाराक कितें सांगलें? कुंकळचे लोक केले मेळपाक तुमकां कितें सांगलें? हांवें तांकां आजून उतर दिलें ना कांय. हांवें सांगलां मुगेर भलायक चोवपाची आनी खंय बसपाचें मागीर चिंतता म्हणून. जोकी जाले म्हणून चर्चा जाले मातशें कितें संबंद? मुगे बाबा जोपेन आलमा म्हजे बात कांय ना बरें हांवें म्हाका सांग घोटी आहाय जोपेन आनी हांव चड घोटी. कितें आतां प्रोजेक्ट म्हणल्यार हांव तुका उलयता ती खबर जोपेची नाल्या मनची मुगे भावाची दुसऱ्या कोण उलयलो ना. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.